हो आमचो हायवे कारवार टू मडगांव आणि ही नुस्तें घेवन हांगा सायडीर राविल्ली आणि एक 4 व्हिलर गाडी ह्या नुस्त्याचेर चडोवन गेल्या तुम्ही पळोवपाक शकतात आणि कितली भायर ती बशिल्ली हे सगळें नुस्तें तिगे वायट केलां तरी नशीब बरें म्हूण ती साल्वार जाल्या. कितें जालें? अरे आम्ही चाये गेले खबर ना हाजेर थांबला सुरू न्हू तेन्ना काय दिला गाडी वयली दिसता भायर सरल्यान खंय फाट्या वयल्यान गाडी घेवन गेले म्हण डायरेक्ट सायडीन आले गाडी वयर रस्त्यार आसल्या म्हण एक हे बडेर गेले आती सायडी हाडल्या म्हणून एक आती नुस्त्या वाडले मनीस लागले खाला होता ना तेच म्हणटा म्हणून काळे खाता म्हणजे वयल्यान फस्ट एक तू खाल्ले तू सायडी आसले हांव ती दुकानार गेल्ले तर सारवार आयज तुम्ही गोंयान पळयतात एक्सिडेंटाचेर एक्सिडेंट जातात, कोण मरतात, कोण उरतात आणि कोणी हिट अँड रन ह्यो बी केसी मोठ्या प्रमाणात वाडल्यात आणि कायदो आनी सुवेवस्था खंय तरी बिगडली आसा. तसोच अनुभव काणकोण तालुक्याच्या माशें हांगा आमकां आयलो. ही आमची नुस्तेकान हांगा नुस्तें दवरिल्लें सायडीच्यान आनी च्या पिवपाक गेली. त्याच टायमार एक च्या पिवपाक हांगा भुरगो आशिल्लो आनी तो स्थळावो म्हूण आयकला आनी ताणें पळय नुस्त्या वयल्यान गाडी वयल्यान तिका बाबडेक भरपूर लॉस केलें आनीक गाडी नुस्त्याचेर चडोवन तो रावलो ना की तो डायरेक्ट हांगच्यान गेला आनी तिका विचारलें सुद्दां ना बाबा तुगेले लॉस जाला काय ना म्हूण. ही एक वाटेन हिट अँड रनूच केस जाता कारण नुस्त्याचेर गाडी चडोवन तो घेवन गेला आनी आयज तिका जवळ जवळ 4 ते 5,000 रुपया लॉस जाला अशें तिचो अंदाज आसा कारण तिगेलें हांगा नुस्तें मोठ्या प्रमाणांत आशिल्लें आनीक हें सगळें चिंतून गेल्ल्यान आतां तिका खरें म्हळ्यार लुकसाणी जावन दिवपाक आशिल्ली पूण तो कांय पळयनासतना डायरेक्ट हांगच्यान गेला म्हूण लोकांनी नाराजी व्यक्त केली. आनी त्या बाबत कितें डिमांड केल्लो आसा की कायदो आनी खंय सुवेवस्था आसा काय म्हूण. आयज आपूण जर हांगा आशिल्ली जाल्यार तो आपल्या कडून वता आशिल्लो अशें तिचें म्हणणें आसा आनी त्या बाबत ती म्हणटाली की आपल्याक खरें मा ताणें कितें दिवपाक आशिल्लें पूण तो हांगच्यान रावनासतना सरळ गेला. इन गोवा खातीर विशांत रव गांवकार काणकोण.